आमी पळयलो आसत जाल्यार भयंकर व्हडलो मळो आसा. म्हाका दिसता ह्या एरियेक जर पळयलो आसत जाल्यार इतलो व्हडलो मळो आनी तसो त्या पद्दतीन खंय ना. पुणून जेन्ना पावसाळ्यांचो जेन्ना दुश्काळ पडलो तेन्ना ह्या मळेकारांचेर जे आसा हे संकश्ट येयले. कारण ह्या मळेकारांनी जे आसा हे मळो रोवप आनी वर्सभर खावप, तितूनच सगळें भुरग्यांचें शिक्षण हे ते सगळें तितूनच करप. आनी सरकार म्हणटात की आमी सबसिडी दिता, पूण आमी जायत्यो फॅसिलिटी ज्यो आसा ह्यो ह्या शेतकारां खातीर दितात, मळेकारां खातीर दितात. पुणून ह्यो फॅसिलिटी ज्यो आसा ह्यो टायमार मेळना आनी टायमार मेळना त्या कारणान ह्या मळेकारांक जो आसा हो भयंकर त्रास सोंसचो पडटा. कारण अंदूची सबसिडी जी आसा ही फुडल्या वर्सा दिली वयता. सो अशें कित्याक घडटा? कारण जर तर सबसिडी जावं सारें हें जर टायमार जर ह्या लोकांक दिलें आसत जाल्यार तेंचे वयलो जो बर्डन जो आसा हो खंय तरी कमी जातलो अशें तेंचें म्हणणें आसा. सो तेंच्यांनी सीएमाकूय बी रिक्वेस्ट केल्ली आसा की ह्यो जे सबसिडी जी मेळटा जावं सारें जें मेळटा हें बेगींतल्या बेगीन आमकां टायमार दिवचें, इतलीच तेंची मागणी आसा. कारण हें सरकाराक इजिली शक्य आसा. कारण जर फुडल्या वर्सा जर दिता ती सबसिडी ह्या वर्सा जर दिली आसत जाल्यार खंय तरी त्या लोकांचो जो आसा हो फायदो जातलो. नाल्यार जशें आमी पळयतात की फाटल्या वर्सा जे मळे रोयिल्ले ते ह्या वर्सा जे आसा मळेकार मळे रोयना. कित्याक तर होच इशू तेंचो आसा की मळे आमी शिंपोन वयर काडप आनी पावसाळ्याचो दुश्काळ येयलो म्हणटगीर ते मळे जे आसा हे सुकोन पडप असो तेंचेर संकश्ट येता. सो त्या खातीर ह्या लोकांक जो आसा बेगींतल्या बेगीन हेजो बेनिफीट दिवचो. आनी आमी देवा कडेन मागुया, आमी पावसा कडेन मागुया की पावसूय बेगीन पडचो. देवा कडेन मागुया की ते जे जवळ जवळ 2.5-3 लाख जे घालता ह्या मळ्या खातीर, जो मातयेन हे पयसो घालतात तो पयसो जो आसा हो तेंचो भरोन येवचो. म्हजें नांव पांडुरंग शंकर गावडे. ओके, तुमचें नांव कितें? म्हजें नांव राजू नारायण सतरकर. ओके, सो म्हाका एक सांग, आतां सगळें वत पडलां आनी तुमी इतली मेहनत घेतलेली आसा, सो ह्या वताचो कितें तुमकां लुकसाणी बी जाता तशें कितें? पळय, पयलो म्हणल्यार आमकां आरोग्या पयलें ह्या वत जें आसा तें हानिकारक आसा. हय, आमकां जेन्ना हानिकारक आसा तेन्ना झाडांक तें निश्चितूच हानिकारक आसा. हय, झाडांक आमी दिसाक 2 वेळा शिंपताले, पूण ते 2 वेळा शिंपोन सुद्दां उदकाचो तेजो असर कांय पडना. उदक घातलें की जप्प करून सुकता. आनी हांगासर उदकाची टंचाय आसल्या कारणान आमी तें गाडयेन उदक हाडटा, टँकरान उदक घालता. ते मागीर सकयल दवरून ते मागीर वयर पावपाक जाय. सकयल आमी टँकराच्यान वॉटर पंप लायता, हय, म्हणजे पेट्रोलाचो पंप. आनी त्या पंपान आमी इंडिविज्युअल लेवलाचेर आमचे खंय खंय जागो आसा थंय व्हरता आनी थंयच्यान मागीर बेलनां भरून आमी मागीर ते कोळसुल्यान ते शिंपता. ओके, हे आतां रोपे जेन्ना तुमी किल्लोन काडटा, हे रोपे हांगासर तुमी किल्लोन काडटा काय? रोपे आमी ह्याच जाग्यार किल्लोन काडलेले, जवळ जवळ मेच्या 12 तारखेक काडलेले आमी. हय, म्हणजे किल्लोन कित्याक घाले एक्चुअली ते मुळार मुळार घालता जाल्यार इतकें शक्य ना ते उदक हाडून शिंपपाक. पूण एके कडेन 1000 भर मुळ दोणे काडप आनी ते दोणे मागीर सादारण एक 10-12 दीस जातकीर आमी ते दोणे लावप. दोणे म्हटल्यार कपांनी तुमकां कित्याक काडचें पडटा? कपांनी म्हणजे उदक मातशें कमी लागता. ओके, मागीर बी जाले बी ही खंय तरी वेगळीच म्हणजे नवी नवी स्टायल. म्हणजे आतां कितें उदक तर रोपयेक जर लॅम्प मारून जर बी घातली जाल्यार ताका उदक सादारण एका 1.5 लिटर तरी लागता. एका म्हणल्यार आमकां थोडेंच लागता. एक सगळ्या रोपयां एक कोळसूल घालता, एक कोळसुल्यान जवळ जवळ 500 रुपये दोणे आमचे जाता, शिंपोन जाता. म्हणजे कशी तरी तुमकां आयडिया करून ते तुमकां करचें पडटा, नाल्यार ते शक्य ना. सो मागीर आतां हो आख्खो मळो तुमकां फूल तयारी करता म्हणसर अदमास कितलो टायम लागता? सादारण आमी हांगासर तयारी करपाक सादारण मार्च म्हयन्याक 2 म्हयने मार्च एप्रील 2 म्हयने फूल सामके आमी फक्त निवळ करपाकूच केला. निवळ करपाक म्हणजे झाडी मार, निवळ कर, उजो घाल, जागे रेडी कर, अशें करून 2 म्हयने आमकां वयता. सादारण 2 म्हयन्याक आमकां जर मान्याचे हिसपान जर आमी काम केलें सादारण म्हाका दिसता 2 लाखांत एक तशें खर्चाकूच. त्या शिवाय पेट्रोल लागता, बुश कट करता त्या मशिनान आमी कट करता, पण तें सादारण पेट्रोल, मशिनाचो कॉस्ट. मशिनां आमचें आसल्या कारणान आमकां तो मशिनाचो कॉस्ट ना, एकेच फावटी आमकां लागता. पेट्रोलाचो कॉस्ट, ऑयलीचो कॉस्ट हो सादारण आमकां कांय न्ही म्हणल्यार 50,000 ऑयलीक आनी पेट्रोलाक सुमार आमचे वता. म्हणजे सगळें निवळ करता म्हणसर जवळ जवळ तुमकां 2-2.5 लाख सामको. 2-2.5 लाख तुमकां जाग्यार घालचें पडटा जमनीक.
आनी मागीर कितें रोयता तें किल्ललें जाल्यार तें तुमचें. नशीब. बरे भशेन सगळें जालें जाल्यार आमचें. हय. नाजाल्यार रोग बी लागता न्हू, बरोबर. फवारणी मारची पडटा. सध्या आमकां कांय करूंक मेळना, वत पडल्या कारणान कांय फवारणी बी कांय मारूंक मेळना. मेळना. सो म्हणजे खंय तरी एका भुरग्याची काळजी घेता तशी तुमकां same, रोपयांची same. काळजी. सेम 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 तशी. भुरग्याची जो मेरेन तुका 5 वर्सां भुरगो जाय पर्यंत जशी काळजी घेता तशी बरी ह्या रोपयाची सादारण 1-1.5 म्हयनो इतकी काळजी करूं जाय, नाल्यार ते रोपयेचो तुका डावटफूल. आनी आतां कितें आतां ह्या एकात आमकां अशी इतको प्रॉब्लेम जाला की आतां 1.5 म्हयन्याचो जाग्यार आमी पावस याचेर 1.5 म्हयन्यान सोंपतालें अशें काम. पूण आतां आमकां परत तांकां सुरवातीक जो प्रोसिजर करचो पडटा, उदक घालून शिंपचें पडटा, तें परत आमकां करचें पडटा. परत पूण डबल म्हणजे 1.5-3 म्हयने जाय ते येयले आतां आमकां हांगासर. ओके. म्हाका एक सांग, मागीर हांगासर जनावरां म्हणू नाका, मागीर गोवे रेडे, साळी, रेडे, साळी, गोरवां, ते आमी कंपाऊंडाक भायल्यान नेट मारला. नेट सादारण आमी जवळ 40,000चे नेट हय. टोटल एरियेक मारला. ग्रीन नेट जें दिसता तुमकां आतां ते सबंद 40,000चो खर्च तेका टोटल निवळ. तो तुका आनी कितें तितून कांय ना. त्या शिवाय बाकीची वंय केल्या तेला फूट मारून ती लाकडाची, म्हळ्यार ती चड तेजे कॉस्ट ना, पूण ती हांगासर एवेलेबल आशिल्ली ती वयलीं झाडां कट करून ती लायल्या. ओके. म्हणजे आता जवळ जवळ आता तुम्ही हे रोपयो लायिल्ल्यो आसा, म्हणजे जर तर उत्पन्न जर तुमकां देवा कृपेन बरें येयलें जाल्यार तुमी सालवार. हय. तर उत्पन्न हे डिपेंड्स अपॉन पावसाचेर. पावसाचेर मागीर फ्रुटाक येवं जाय. झाड जालें म्हणून जायना, ताका फळ येवं जाय. फळ येवन तें तिगो जाय. आतां फळ तिगतलो जाल्यार दोन आहा. ताका रोग म्हणल्यार आतां मूस आसा न्ही, ते मूस लागले का तवश्या जर मूस लागत आनी आमी मार्केटांत घेवन गेले तवशें म्हणल्यार तें बरें न्ही. एक्चुअली तवशें बरें तें, फक्त मूस लागता ताका, तें पेड्यार जाता. तेजे नंतर ह्या आमकां तवशिणीचें आतां हें आसा, मार्केटाक गेले नंतर मार्केटाक पयशे मेळों जाय, सगळ्यांचे वांगडा जाय जाल्यार तसो कॉस्ट मेळना ताका. मातशें मागीर व्हरून तें अर्द म्हारग कशें घालता तशें घालपाचें. आतां बरें ह्या टायमार जर तवशें मेळत जाल्यार ताका रेट आहा. ओके. सरकाराचो कसो कितें तुमकां पाठिंबो आसता? एग्रिकल्चराचो पाठिंबो आसा, पूण एग्रिकल्चराचें आतां जर तुवें फाल्यां आतां साऱ्याचें सारकें धरया, आमकां जर कितें फेसिलिटी मेळटा जाल्यार आमकां आतां येवन आमकां एग्रिकल्चराचो फेसिलिटी कांय ना. ह्या वर्सा गेले जाल्यार फुडल्या वर्सा एग्रिकल्चराचो. आमी हांगासर आतां पात्रांवान बोरहोल मारपाचो हें केला, पूण आतां ती केन्ना जातली ती पळोवपाची. ती बोरहोल हांगा जाल्यार आमकां उदकाची जे गाडयेन उदक हाडटा तितून आमकां थोडें फार सवलत मेळटली. तुम्ही कितें म्हटलें की एग्रिकल्चराची फेसिलिटी ज्यो आसा ह्यो तुमकां खूब लेट मेळटा. सो ह्यो जर तुमकां ताबडतोब जर मेळ्ळ्यो आसत जाल्यार हेजो तुमकां फायदो जातलो. भरपूर फायदो जातलो. हय. आतां सबसिडी मेळटा आमकां, साऱ्या सबसिडी मेळटा, पूण सारें केन्ना परत आमी फुडल्या मार्च्या पयलू जर बिलां जर सबमीट केली जाल्यार सबसिडी पडटा. ऑन द स्पॉट सारें हाडटा तेन्ना तर आमकां सबसिडी मेळत. ह्या टायमार आमकां कितें जाता प्रॉब्लेम, हातीक पयशे कमी आसता आनी तितूंत त्या टायमार जर ऑन द स्पॉट जर आमकां एग्रिकल्चरान सबसिडी दिली जाल्यार आमकां थोडे पयशे बचत जाता. मागीर मेळटा रे, पूण मागीर मेळोन तें कशें आतां परत प्रोसेस करूं जाय, सगळें फॉर्म भरूं जाय, डिपार्टमेंटाक दिवं जाय, तेजी बिलां लावूं जाय. आनी हे जर बील बी खंय तर मिस जालें जाल्यार तें परत बील मेळना तें, मागीर ती सबसिडी मेळटलीशी ना. आतां ही कसली फाल्यां बोरवेल म्हूण फेन्सिंग करपाचें तें ऑन द स्पॉट. आतां आमी हांगा रोयता ह्या स्पॉटार येवन तर आमकां गव्हर्मेंटान एग्रिकल्चरान जर सर्वे करून जर आमकां ऑन द स्पॉट दिली जाल्यार म्हाका दिसता तेजो खूब फायदो जातलो. म्हाका तसो न्ही, आमकां खूब लोकांचो फायदो जावंक शकता. सीएमा कडेन कितें मागणी आहा तुमची? कडेन एग्रिकल्चरच्या संदर्भान जर करता जाल्यार ऑन द स्पॉट सीएमान आमकां कांय तरी तरतूद करची. आनी ह्या वेळार आतां मळो जो आसा पावसाच्या उदकाचो इतको टंचाय जाल्यार प्रॉब्लेम जाला की सादारण जर तुका उदकाचो खर्च आमकां जर 50,000 येतालो जाल्यार सादारण 1 लाखा पावला. सगळ्यांकूच, आमकां तसो न्ही, पावस नासल्या कारणान. ह्या लेवलाचेर सीएमान जर आमकां सगळ्या एग्रिकल्चरिस्टाक मळेकार जे आसा खास करून, हेजे पयलीं मळेकारां खातीर 5,000ची स्कीम काडलेली, खूब मळेकारां मेळ्ळी, आमी घेतली तशी. जर ह्या प्रकारची जर ह्या वर्सा दुश्काळ हो सादारणपणी, ह्या वर्सा जो पावस नासल्या कारणान दुश्काळ, ह्याच पिकेचेर न्ही, फुडल्या पिके सुद्दां म्हारग पडटले. म्हणून सरकारान आमकां ह्या लेवलाचेर जावं खास करून सीएमाक हांव रिक्वेस्ट करता की ह्या लेवलाचेर आमकां जर कितें मेळटा तरतूद करून जर कितें दिवपाक मेळटा जाल्यार फेसिलिटी आमकां दिवची अशी तांकां आमी सगळ्या एग्रिकल्चर मळेकारा वतीन सगळ्यांच्या वतीन हांव तांकां विनंती करता. ओके. हांगा कितें म्हणटा? हांगासर कुट्टी म्हणटा, त्या भायर कुट्टी. ओके. हांगा टोटल कितले मळेकार आसा? आमी टोटल हांगासर जरी आमी तर 4 जाण मळेकार आसत जाल्यार एका फॅमिलीचे कशें आहा, 5 जाण भाव आसल्यार 5 जाण येता, तेंची बायलां तेंची भुरगीं. जर 5 मळेकार धरलो म्हणून जायना, जाल्यार तेंचो एकंदर जर सारको जाल्यार आमचे 50-60 हांगासर लोक हांगा वावरता. ओके. टोटल 4 जरी मळेकार आसले जाल्यार 50-60 लोक आमचे वावरता.
ओके. आनी त्या शिवाय आमकां काम करपाक मान्याचो करता. मानाय आतां मेळना. तो एक मेजर प्रॉब्लेम. हितूंक आमकां कितें तरी सबसिडी गव्हर्मेंटान स्पेशल खातीर आमकां काडून कितें तरी दिवची ह्या वर्सा, कित्याक ह्या वर्सा पावसाची बेगींतले बेगीन दिवचे. आमकांच दी अशें म्हणना. सगळ्या गोंयाक जे कोणी मळेकार जे आसा, एग्रीकल्चरचे जे कोण कितें करता हेजे दोंगरांनी, तांकां सगळ्यांकूच प्रॉब्लेम जाल्लो. आतां तुमी जाणा की हे वादळ आसात, एल नेनो आसात, कित्याक लागून तरी आमचो जो मॉन्सून जो आसा ऑलरेडी भारतांत पावलो, मातसो लेट जाल्लो आसा. पूण ह्या लागून आमचे डायरेक्टर ऑफ एग्रीकल्चर आसात, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट आमचें गोंयचें, प्लस फोंडा लागून झोनल एग्रीकल्चर ऑफीस फोंडा, हे शेतकऱ्याक लागून जे तरेन तेंको दिवपाक शकता तो सगळे प्रयत्न आमचे चालू आसात. मेन म्हणजे सांगपाचें जे तुमी म्हटलें ते मळेकार जे आसा, स्पेशली आमी कुर्टी वाठारांचे जर आसात मळेकार आसात, तेंचे कडेन बाकीचे सुद्दां जे कोण आसात, हे आमी ऑलरेडी आमच्यो वचोन तांकां मेळप आनी तांकां ज्यो तरेन मदत दिवपाक जाता त्यो करप चालू आसा. स्पेशली आमी आतां चड फोकस करता ते अशा गोश्टीचेर की कम्युनिटी एक ग्रूप एकठांय जावन जर शेती करता किंवा हे जे मळे आसा ताचो लाभ जाता, ताका लागून जर तांची जमीन नांवार आसत जाल्यार ते प्रमाण आमी तांकां वेगवेगळे ज्यो स्किमी आसा जेतून आसपाव जाता फेन्सिंग करपाचें, किंवा आतां जर उदकाची सोय करपाचे लागून बांय मारपाची आसत, किंवा पंप घालपाचो आसत, किंवा उदक जर सांठोवन दवरपा लागून स्टोरेज टँक आसा, ह्यो सगळ्यो ज्यो स्किमी आसा त्यो आमी तांकां अवेलेबल करून दिवपाक शकता. आनी तातूंतल्यान तांकां जो ह्या पावस मातसो डिले जाल्या कारणान जे प्रॉब्लेम जाता ताचो खंय तरी सुटावो जावपाक मदत जावंक शकता. कुट्टी मळेकारांची एक मागणी आसा की तांकां जी सबसिडी मेळटा ती खंय तरी लेट मेळटा, जी साऱ्या खातीर ती बेगीन मेळची म्हणून तेंच्यांनी मागणी केल्ली आसा सीएमा कडेन सुद्दां. तुमी हेजे कडेन कशें पळयता? ना, सबसिडी बद्दल जर सांगलें जाल्यार आमचे कडल्यान एट झोनल एग्रीकल्चर ऑफीस लेवल आमी बेगिनात बेगीन जितलो जाता तितलो सबसिडीचो जो पार्ट आसा तो करपाक म्हणजे तांचे कडेन एप्लिकेशन्स घेवप आसत किंवा ती सबसिडी पेमेंट करप आसत, हाचे सगळें आमी बेगिनात बेगीन करता. ताचे बरोबरच आतां आमचे नवीन सॉफ्टवेअर सुद्दां येवपाचें आसा, जातूंतल्यान हो जो प्रोसेस आसा तो, कारण आमचे जे सॉफ्टवेअर जे आशिल्लें तें 2014 सुरू जाल्लें पयलीं. आतां ताचे उपरांत नवीन प्रोसेसिंग फास्ट जावपा लागूनय आमचे कडेन नवीन आतां एम कृषी म्हणून सॉफ्टवेअर जावपाचें आसा. सो तातूंतल्यान शेतकऱ्यांची जी सबसिडी आसा ती बेगिनात बेगीन तांच्या अकाउंटान पावतली अशें आमकां दिसता. सध्या मळेकारांक पयलीं काय कृषी डिपार्टमेंटाक करपाक लागून कितें काय सुविधा काय ना? हय, ज्यांची जमीन नांवार आसा पळय आमी ताका कृषी कार्ड इश्यू करपाक शकता. आतां ज्यांची जमीन नांवार ना पूण ते जर खंयची जमीन करता जाल्यार त्या भाटकाराची एनओसी आसत किंवा एक एग्रीमेंट, एक 10 वर्साचो एग्रीमेंट जर ते तांच्या वांगडा करीत जाल्यार तांकां बाकीच्यो सगळ्यो ज्यो सुविधा आसा, म्हणजे लीज एग्रीमेंटार आमी जावं म्हणटा ताचे प्रमाणे बाकीच्यो सगळ्यो सुविधा तांकां एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा कडल्यान मेळपाक शकता. जातून फेन्सिंग आसत किंवा मशिनरी घेवपाची आसत, पंप घेवपाचो आसत, सगळ्यो ज्यो स्किमी आसा त्यो मेळपाक शकता. गेल्या वर्षी पीक नश्ट जालें म्हणून कितें सपोर्ट प्रायस कितें दिल्लो पळय, कोण बी तशी कितें आहा? हय, गेल्या वर्सा जे आमचे कृषी कार्ड होल्डर आशिल्ले तांकां सादारण 360 सुमार कृषी कार्ड होल्डर फोंडेचे आशिल्ले आनी सादारण 43,33,000 ऑलमोस्ट आमचो नुकसाणी जी आसा, नुकसान भरपाई तांकां पावयल्ली आसा. तशेंच नॉन कृषी कार्ड होल्डरय आशिल्ले 179 सुमार, तांकांय सादारण 4.5 लाख सुमार सबसिडी पावयल्ली आसा. आतां आमी आनी एक गजाल म्हणटा की हे जर पीक काडटा तांकां गव्हर्मेंटाचे भरपूर त्रास जाल्लो आसा आनी तेज्या लागूनय हे सर्वायव जाता. म्हणजे कितें करपाचें म्हणून हेज्या लागून तुमचे कडेन कितें आसा? हाचेर एक्चुअली एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाची एक स्कीम जावन आसा, जातून आमी म्हणटा सोलर पावर बॅटरी फेन्सिंग. हातूंतल्यान कितें जाता तर ही जी फेन्सिंग आसा ती सुर्याचे उश्णतेर बॅटरी चार्ज जावन ताचो जो करंट आसा तो ते लायनींग आसता, तो करंट नॉर्मल मनशाक लिथल आसना, म्हणजे तातूंत अपाय कितें मनशाक जावंक शकना, फक्त एक बारीकसो करंट लागता. इवन त्या जनावरांक सुद्दां मरपाचें किंवा हें जावपाचें असो कितें आसना, फक्त ताका एक मनान सायकोलॉजिकल एक भंय तयार जाता, जातूंतल्यान तो फुडाराक ते जी एग्रीकल्चर हें आसा जागा आसा ते भितर घुसपाक पळयना. अशे तरेचें फेन्सिंग जावंक जाय, सोलर पावर फेन्सिंग. हांव मागता सगळ्या शेतकऱ्यां कडेन ज्यांची जमीन नांवार आसा आनी जांणी कृषी कार्ड केल्लें आसा तांणी हे स्किमी
स्किमीचो फायदो घेवन जाता तितलो प्रयत्न आमी करुया की ही रानटी जनावरां पासून आमचे जे एग्रीकल्चर प्रोड्यूस जे आसा ते वांटोवपाचे. तुमचे नाव कितें म्हणलें सर? म्हजें नाव ओंकार देसाय, हांव झोनल एग्रीकल्चर ऑफिसर फोंडा. सारे सर तुमी प्रोवायड करता तांकां जर तेंच्यांनी साऱ्या खातीर मागणी केली जाल्यार? ना, साऱ्याचे लागून आमची एक स्कीम आसा. आमच्यो चडश्यो स्किमी जितल्यो आसा एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाच्यो तातूंत कृषी कार्ड होल्डर जे आसा त्यांनी खंयची जी गोष्ट आसा म्हणजे जर मशिनरी किंवा आनी खंयचे गोष्टी आसात जाल्यार ताचे अप्रुवल घेवपाक जाय. पूण सारें आसत किंवा बियाणे आसत खंयचे किंवा नांगरपाची गोष्ट आसत जाल्यार त्यांनी साऱ्या लागून पयलीं जे आमचे डिलर्स आसा जे म्हणजे बागायतदार आसात किंवा आनी खंयचे डीलर जे फर्टिलायझर्स प्रोवायड करता तांचे कडल्यान तांणी सारें घेवन तें बील जे आसा जे आमचे स्पेशली SC ST बांधव जे आसा शेतकार आसा तांकां ही स्कीम आसा जातूंतल्यान तांकां हे बिलाचो जो आसा 75% सबसिडी मॅक्झिमम एरिये प्रमाणे तांकां 75% सबसिडी मेळपाक शकता.